दोडामार्ग वाठारात दोन दुचाकींमदी अपघात घडलो। हो अपघात बरोच भिरांकूळ आशिल्लो। 24 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक मरण आयले। ह्या अपघातात हेर 3 जाण गंभीर जखमी जाले। राज्यात अपघातांचे सत्र थांबपाचे नाव घेनात। वेगान गाडयो धांवडावप, सोरो पिवन गाडी चलोवप हे प्रकार वाडत आसात। दर दिसा अपघात जाल्ल्यो बातम्यो पळोवपाक मेळटात। काय जीवघेणे अपघात जाल्यार काय मरसर याद उरपी अपघातांचो आस्पाव आसता, पूण फुल स्टॉप लागपाची चिन्ह मात दिसनात। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू। पेपर लीक विद्यार्थ्यांचेर जाल्ल्या लाठीचार्ज हल्ल्या विरोधात आझाद मैदानार आंदोलन जाले। लोकांनी व्हडा संख्येन वांटो घेतलो। विद्यार्थी, तरणाटे आनी कार्यकर्ते आझाद मैदानाचेर एकठांय येवन नीट यूजी पेपर लीक जाल्ल्याचो निशेध केलो। अधिकाऱ्यांकडल्यान जापसालदारकी आनी बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी केली। नवी दिल्लीतल्या जंतर मंतराचेर निदर्शना वेळार विद्यार्थ्यांचेर पुलिसांनी कारवाय केल्ल्याच्या अहवालाचेर हुस्को दाखोवपी आनी आंदोलक विद्यार्थ्यांक अपमानास्पद टिपण्या आड पणजीत शांततायेन निदर्शना जाली। लोकशाय म्हळ्यार सत्तेर आशिल्ले लोक कितलेय व्हडल्यान आड्डातात हाचे विशीं न्हय, तर ते लोकांचे कितले बरे आयकतात हाचे विशीं आसता। जापसालदारकी आनी दर एका नागरिकांच्या आयकुपाच्या हक्काक लोकांनी तेंको दिलो। हम लड़के लेंगे आजादी, हम मर के लेंगे आजादी, हम मार के लेंगे आजादी, हम लेके रहेंगे आजादी, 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 आजादी। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नो, मोदी हटाओ देश बचाओ। Men should resign because they don't know how to handle the system of India. Yes. मोदी हटाओ देश बचाओ। भारत माता की We are not terrorists. आम्ही सिटीजन, आम्ही टेररिस्ट न्हू। आमकां हिंगा भुरग्यांक मारता हिंगा दिल्ली जंतर मंतरान। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। We even fought against Marx scandal. Do you remember when Francis Sardina was the education minister? Yes. We fought against. We fought for our right, and we could close entire Goa with one call. That is the power of the students, and that is the power of the youth. If the government does not relent, the government will fall with its own weight, and that will be the end of the government, as we have seen in other countries like Nepal and Bangladesh. Very serious fact. Every year we have to listen to the talk Pariksha Pe Charcha by a Prime Minister. Right now I want a question and I want answers from the government as to what is the point of Pariksha Pe Charcha. Why is that kept? Why is that held? While the same government is hitting and beating up the students in Jantar Mantar, the same students who have to listen to Pariksha Pe Charcha, what is the point of that? What is the point of that while with this broken education system over here? In a company where many of you all might be working right now as press, if you report a false story and the manager above allows it to go ahead, would you all not be fired and would the manager also not be facing repercussions? Over here, all he's done is say sorry and he's ended the story. But that is not enough. We've lost 20 people who could have been future doctors, who could have been an asset to the nation. The nation's most smartest, most academic minds are in jail, and this is what and we've not listened for them, and now we have to rise for the students who are affected now. I am not going to speak on BJP because BJP, the party, is no more a national party. It's a party, Bharatiya Dalal party zalya. I want a serious question that I want to ask the Chief Minister of Goa today. You have a daughter in your house. I want to ask Rohan County today. तुकडे 2 भुरगीं आहाय घराकडे. Do you all consider your children as termites? Do you all? Do you all consider? For the pressure that we face in our day-to-day life just because we want to be educated and for the questions that we raise for the suffering that we have. So we are here asking the government to take us into consideration and solve our problems. This is your faith, your dignity. You have shown your credibility. You are finished. You calling the youth of Goa termites shows your presence of mind. It shows how respectful you are to the Goans. आज बेटी बचाओ बेटी शिकाओ बेटी सगळे करता हांगा दिल्ली जंतर मंतर अक्षरशः दुपट्टा काढून मारिल्लो आसा
थापटा मारिल्ली आसा कसले तुम्ही युवा एम्पावरमेंट उलयतात किडे किडे मुडून आणि धालो बिलो उडून बोळा घालता आज या मरे तुम्ही आका आणि अनेक परत तुम्ही जे आमच्या भुरग्यांचेर एफआयआर केला तो फाटी घ्या नाजाल्यार हांवूय हांगा बसा हांव हांगा बसता घाला आमचेर एफआयआर आम्ही कोणा भिना आम्ही गोंया बसत रावला आणि गोंया बसत रावला. We have seen their goons going around with lathis in hands, hammering the students who are voicing concern, who are questioning the government. This place, Azad Maidan, is very sacred. This is a symbol of revolution. And every citizen, every student, every youth has a right to protest. कितें मागता ते रिझायन कर ते युजलेस तो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा तो तें जायना फॉर द पर्पज ऑफ पॉलिटिक्स यू आर प्लेइंग विथ द फ्युचर ऑफ यंग जनरेशन वी विल नॉट लेट दिस हैपन एंड फॉर दिस आई स्टैंड बाय द यूथ हु आर प्रेजेंट हियर टुडे गली गली में शोर है. सरकार डरती है पुलिस को आगे करती है. हे भुरगी ही शिकतात 16-17 वरां शिकतात आमचे आवय बापूय निटाक लागून लाखांनी पयशे फीज खंयच्यान रीण हाडून घालतात. जे यांचे मंत्री आणि मिनिस्टर आसा त्यांचे कडेन खूप तुडू आसा नीट पेपर लीक केल्ले घेवपाक पूण ही जी यूथ आसा पळय आमचे हे यूथ त्यांचे आवय बापूय पोटाक मारून तांकां ते ट्युशनाक घालता आणि देन यू आर फोर्सिंग 20 youth have died of suicide. They have come out to speak for protest. Ministry high education ministry high That they serve us and we do not serve the government. It's time to take accountability and change the system. पेपर लीक वाली सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी. पेपर लीक वाली सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी. I am very glad. I think it's a shame that they are calling us cockroaches and termites. We are the future of the country, and we are not going to keep quiet like the previous generation. You play with our future, you play with our papers, you just do paper leaks like that and expect us not to do anything but just to stay lazy. As one of the behind there were statements made that the youth has become lazy. No, we are not lazy. We have come on ground and we will be staying on ground and fighting for our rights, not like the action that you have taken. We ask you to take accountability. Enough of action now. Start taking accountability. तानाशाही नहीं चलेगी. नहीं चलेगी. गली गली में चोर है शिक्षा मंत्री चोर है Unemployment happening here in Goa as well, in all the states, is just so bad. And on top of that, they end up calling you termites, they end up calling you cockroaches, they end up calling you names. That is so dehumanizing. That's like so disrespectful to us. I just feel like studying is important. Leak papers were really students were crying over them, people were crying, and all we demand is resignation of education minister, and is it too much to ask? I would like to say that again, Neha Vora, Ami and Manish Kumar will also have for 23 days and I talk for them, I talk for all lost their voices, had to beg and call India to not retain any kind of 4 वर्सांनी 40 एक्झामी लीक जावप इज नॉट अ जोक आणि तेका लागून आमी सगळे टर्माइट आसूं आमी आसात सगळे टर्माइट वी आर प्राऊड टू बी टर्माइट आणि आमी टर्माइट तुमकां हेच्या फुडल्या इलेक्शनात जागा दाखोवन जातले तुमचो जो इगो आसा पळय तो इगो दवरा तुमचे कडेन. We want to ask a simple question to the Prime Minister and Dharmendra Pradhan that where are you taking this country? गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, जाहिद हसन, मनीषा जाधव आणि सारिका दागवेकर. एकजुटीचा पंचायत कामगारांचा एकजुटीचा पंचायत कामगारांचा एकजुटीचा. राज्यभरातल्या ग्रामपंचायतींनी काम करपी कर्मचाऱ्यांच्या बऱ्याच काळासावन चलत आयिल्ल्या मागण्यांचेर बेगोबेग विचार करचो अशी मागणी करपी निवेदन अखिल गोय पंचायत कामगार संघटनेन बार्देसांतल्या बीडीओक दिले. तात्पुरते आणि रोजंदारीचेर काम करपी कामगारांक नियमित करपा खातीरूय ते यत्न करीत आसात.
अखिल गोय पंचायत कामगार संघटनेन बार्देजांतल्या ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसराक निवेदन दिवन गोंयांतल्या सगळ्या 191 ग्रामपंचायतींतल्या कर्मचाऱ्यांक भेडसावपी मुखेल समस्या दाखोवन दिल्यो. संघटनेची एक म्हत्वाची विनवणी म्हळ्यार 7व्या वेतन आयोगाचो वेतन श्रेणी आणि फायदे बेगोबेग लागू करचे. पंचायत कर्मचारी या सुधारित वेतन संरचनेची साबार वर्सां वाट पळयत आसात अशें तांणी नमूद केले. आख्खे गोंयांत सगळ्या BDOच्या ऑफिसा फुडें दर तालुक्यात आयज कामगार आपल्या अधिकारांक झुजता. पंचायत कामगार म्हणटा आपलो 7th पे लागू कर. आमकां 6th पे आयज लागू केला मनोहर पर्रीकर बाबान, स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर बाबान. ताच्या उपरांत ह्यो सरकार जो डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खाला चलता त्या सरकारान आमकां खूब फावटी आश्वासनां दिली. आमकां सांगले 7वो वेतन तुमकां लागू करता. बाब मोविन गुडिनो जो मिनिस्टर फॉर पंचायत आहा, मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट आहा, तो मिनिस्टर ऑफ पंचायत आहा, ताणें सुद्दां आश्वासनां दिली. उदच्या सभेन सगळे हुजीर ताणें सांगले, बोथ चीफ मिनिस्टर आनी ताणें, यू इम्प्लिमेंट कॉमन केडर. आमी इम्प्लिमेंट केलें कॉमन केडर. कॉमन केडर आमी मान्य केलें जाल्यार आमकां 7th पे दिवंक ना. आमकां सांगलेले कॉमन केडर इम्प्लिमेंट जातकूच 7th पे तुमकां दिता. ते आमकां मेळोंक ना. मेळ्ळें तुमकां ना. त्याच बरोबर आमी आनी एक मागणी घाला. ती म्हणल्यार खूब 30 वर्सां फाटीं वेंकट रत्नम कमिटी ताणें रिपोर्ट दिलो अबाउट द स्टाफिंग पॅटर्न. 5 मेंबर पंचायत, 7 मेंबर पंचायत, 9 मेंबर पंचायत, 11 मेंबर पंचायत वेगळो वेगळो स्टाफिंग पॅटर्न आसचो म्हणून. जाल्यार आमचें काम वाडलां. सगळ्यो स्किमी आमी इम्प्लिमेंट करता. BLO ड्युटी करता. प्रत्येक गांवांनी आमचें काम आसता. हातभर काम, आख्खे जीवभर काम, जाल्यार आमचो स्टाफ वाडयना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. गोयच्या पायलटांच्या एका पंगडान बिरेस्तारा फातोड्डेच्या आमदाराक मेळोन पायलटां खातीर ॲप आधारीत सेवा दिवपाच्या सरकाराच्या येवजणे आड चर्चा केली. हाका लागून तांच्या उदरनिर्वाहाच्या सदच्या मार्गाक फटको बसतलो आनी सरकाराक ही कल्पना रद्द करपाची विनवणी पायलटांनी केली. पायलट दशकांसावन ह्या कामात आसात. नवे ॲप आधारीत पद्दतींक लागून तांची उपजीविका आनी तांचे काम करपाची पारंपारीक पद्दत हातूंत आडमेळी येवंक शकतात असो हुस्को तांकां आसा. पायलट हे गोंयचे अस्मितायेचो एक भाग आनी गोंयकारांचे प्रतीक आसात. तांच्या हुस्क्यांक तेंको दितना विजय सरदेसायान सांगले, देशांतल्या हेर खंयच्याच सुवातेर अशी सेवा ना अशें तांणी नदरेक हाडून दिले आनी सरकाराच्या ॲप आधारीत जावपाच्या येवजणेक विरोध केलो. एक म्हणल्यार पायलट जे आहात, मोटरसायकल पायलट, हे फक्त गोंयानूच दिश्टी पडटा. हो प्रकार आनी खंयच ना देशांत. सो गोंयांत मोटरसायकल पायलट ते गोंयकारपणाचो भाग जाता. आमी गोंयची जी आयडेंटिटी म्हणटा ताजो भाग म्हणल्यार पायलट. तो पायलट तुका कर्नाटकान मेळना, महाराष्ट्रान मेळना. सो पायलट हो गोंयचोच प्रकार आनी ताका प्रोटेक्शन दिवंक जाय. प्रोटेक्शन म्हळ्यार कितें की आनी कोण पायलटांक लायसन्स दिवंक जायना. स्थानीक मनीसूच आसूंक जाय. आसा तितल्यांक प्रोटेक्ट करूंक जाय. तांकां पर्रीकरान 2000 रुपया पेन्शन दिल्लें, तें पेन्शनूय आनी बंद केलें. सो हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून जे आसात, जे कोण ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हळ्यार कोण, हाजे पयलीं खाजेकार, रेंदेर, पायलट अशें म्हणून पडते पडते नांव दिगंबर कामत घेतालो. तुमी सगळ्यांनी आयकलां तें. आतां दिगंबर कामत मंत्री मंडळांत मंत्री आहा. आतां हे पायलटांचे कशें विसरलो? तुमी ॲप म्हणून हाडून होमोजिनायज करूंक सोदतात, म्हळ्यार भायल्यांक सगळ्यांक हाडून तो धंदोय काबार करूंक सोदतात. सो सरकारांची गदा हे पायलटांचेर घालपाची चिंतलां, तें हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की ताणें तें आडावचें.
हे जे तांचो प्रस्ताव ॲप जो करपाक सोदता ताजेर आतां तें फ्रीज करचें फुडलो सरकार आमचो येवपाचो आहा त्या सरकारान तांकां कशें प्रोटेक्शन दिवप तें म्हजे तकलेन आहा. थंय आमकां परतून भाडें मेळपाक आसता खेडे गांवांनी कितें ते आमकां ते सिटी भितर काय आमचें जायना. आमचे पळय बाल भुरग्यांक आमी कितें व्हरतात तें आमकां मेळचें ना. आनी हे सगळे कर्नाटकाचे लोक आहा न्ही ते येवन ते हांगा झोमेटो हे ते करतात ते येवन मागीर आमचे प्रासार रावतले तांकां दिले म्हणटकीर कितें हे आमकां एक नाका. हो बिझनेस गेलो आमगे स्टार्टासान बिझनेस आमकां 50-55 वर्सां जालीं आमी हेजेरूच आहा. आमी हेजेरूच आहा 50-55 वर्सां जालीं 77 जालें आमकां हे कितें अजून आमी हे सोडूना हेजेरूच धंदो करता आमी हेजेरूच बायल भुरग्यांक पोसता. जितली परमीट गोंयान दिला पळय तितलीच पुरो आनी खंयच्याच स्टँडाचेर आनी खंयचे कोणाकूच परमीट दिवपाची गरज ना इतलें सांगता. कित्याक ते लोक येवन आमचे कडेन झगडी करतात मागीर व्हॅल्यू आसपाना कित्याक गव्हर्मेंटान पायलट म्हणटा ताका बॅज म्हण दिला आनी परमीट दिला आनी स्टँड दिला आनी हे लोकलाकच मेळटा अशें म्हणून गव्हर्मेंटान हें दिल्लें आसा आनी तेजो अशें करून जर जालें जाल्यार तेजो व्हॅल्यू काय आसपाना. तुमी मेळपाक विजय हेंच सांगपा येयलो हेंच आतां हांव जें कितें उलयतात तेंच सांगपा येयलो. आमकां हे अजिबात नाका कित्याक आमचे जाणटे मनीस आसा आनी ते पार्सलां भितर ते आमकां पावपा पडटलीं ती आमचे जाणटे आसा ते आतां हो एक जाणटो आसा पळय हेजे कडेन ते 5 फ्लोर 6 फ्लोर वयर वचोन ते दिवपाक तो शक्य जावचें ना. एक जालें आनी थोडे जाण आमचे शिक्षीत ना आनी ते स्मार्ट फोन यूज करपाक कळना ऑपरेट करपाक कळना ते भाडे कितें करतले ते कशें पड करतले तेमचे कडेन तें जावचें ना. आनी हेंच आमी सांगपाक म्हणून सरा कडेन आमी येयल्ले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. कांय शेतकार आनी आदल्या अध्यक्षान केल्ले दावे गोवा डेरी प्रशासकीय समितीन न्हयकारल्यात. गोवा डेरीक फाटलीं 3 वर्सां सावन फायदो जाला आनी चड पगाराचो मार्केटिंग सल्लागार नेमपा विशीं आनी दुदाच्या विक्रीत व्हड घट जाल्ल्याची म्हायती न्हयकारली समितीन म्हळां. गोवा डेरीन दिसाक 80,000 रुपया वा म्हयन्याक 24 लाख रुपयांचेर मार्केटिंग सल्लागारांची नेमणूक केल्या. हे नगरशेकार हांणी न्हयकारले. ह्या सल्लागारांची नेमणूक प्रत्यक्षात म्हयन्याक 75,000 रुपया पगार घेवन केल्ली अशें तांणी स्पश्ट केले. आनी हाका लागून मार्केटिंगाक चालना मेळ्ळ्या, दूद चोरी आडावपाक मजत जाल्या आनी डिफॉल्टर्सां कडल्यान बऱ्याच काळा सावन थकीत फारीकणी वसूल करपाक मजत जाल्या अशें तांणी सांगले. तो कन्सल्टंट जो बसयला तो पयलीं आमी इनिशियली घेतिल्लो कित्याक तो घेतिल्लो 2024 आमी चार्ज घेतिल्लो 2023 एप्रिलांत 2 वर्सां कोणें जर प्रॉब्लम आशिल्लें आपूण येवन सारकें करता म्हणून आमचे कडेन एप्रोच जावपाक कोणूच आयलो ना. शेवटी आमी एक कन्सल्टंट घेवचो पडलो कित्याक हांगा जे मार्केटींग आसा ते मार्केटींग स्टाफ कोण क्वॉलिफायड कोण ना. ते स्टाफ घेतल्यात आनी तांकां मार्केटिंगाक घाला तांकां कशें उलोवप कितें उलोवप तें कांयच खबर ना. सो आमी एक तेन्ना एक स्टाफ घेतलो आनी 2 लाख रुपया कोण दिना तो जो घेतला तो IIM इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट अहमदाबादाक बी गॅस्ट लेक्चरर बी म्हणून वता आनी ताका जो पेमेंट दिता पळय न्ही ते पेमेंटाचेर कोणूच येवपाक रेडी नासलो. हाजे पयलीं एक MD घेतिल्लो जेन्ना बोर्ड आशिल्लो ते MDक 2,20,000 रुपया पेमेंट येतालो. हाजो पेमेंट ताज्याकूय 1/3 आसा ऑलमोस्ट 1/3 आसा आनी ताका लागून ते कन्सल्टंटाक लागून ताणें सगळे जाग्यार घाला. हांगच्यान पयलीं दुदाच्यो ज्यो पेटी वताल्यो त्यो चड वताल्यो पिलफरीत जाताले ते सगळें बंद केलां. प्लस जे रिकवरी आशिल्ले ते रिकवरी सगळ्यो सिस्टमॅटीक चालू जाल्या. आतां पयलीं कोणाचेरूच केस जावनाशिल्ली आतां जाणें पळय आमकां हें केलां पयशे तांचे दिवपाक आसा तांचेर आतां केसी घाल्या आतां. ताका पेमेंट कितलो आसा तुजे म्हयन्याक? ताका जवळ जवळ 75,000 आसा. म्हयन्याक 24 लाख खंयच्यान फिगर घालता तें म्हाकाय खबर ना. 24 लाख आनी 25 लाख कन्सल्टंटाक घालता आनी ताका कोणेंय टेस्ट करपा जाता कळ्ळें. हें आसता ताजें इंटिग्रिटी टेस्ट करपा जाता किंवा ताजें क्वॉलिफिकेशन्स आसा किंवा ताजें एक्सपिरियन्स आसा ताजो टेस्ट करपा जाता कोणें. आनी ताका लागून प्रॉब्लम अशें जालां की ताणें सगळ्या जाग्यार उडयल्ले कारण हांगा पयलीं जेन्ना
आमचें दूद वतालें तें ताणें एक अमकेच गटीक दिवपा जाय आशिल्लें. ताज्याकूय चड गटीन हाका दिताले कोणाक सपोज एक रिटेलर प्रायज म्हणून आसता ते रिटेलर प्रायजा पेक्षा 1.5 रुपया चडान दुकानाचेर घालताले आनी ते मागीर आसा पळय न्ही ते सगळे भानगडी आसा त्यो सगळ्यो बंद जाल्ल्यो आसा. ते खातीर हे सगळे इश्यूज थोडे अतृप्त आत्मे जे आसात ते उबे आसात. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर.